like, subscribe and get notified. The Feast of Mother of the Poor at Jesus Mary and Joseph Church, Nuwame, will be celebrated on Sunday 9th November. The feast day masses will be at 5 a.m., 6:30 a.m., 8:15 a.m. and the main solemn feast mass will be at 10 a.m., celebrated by the Auxiliary Bishop Simão Fernandes. The evening mass will be at 5 p.m. Veneration of the Mother of the Poor statue begins at 3 p.m. followed by a grand procession. Nuwenco gaंव Mãe dos Pobres सायबीन मांयक भेटयल्लो गांव आनी सायबीन मांयची आमकां सगल्यांक भोगती. तिचे आसरेकार ह्या गांवांत आमी जियेता. तिचो मोग, तिची अपुरबाय आनी तिचें जिवीत आमचे सोबे आमी वाडयत आसा. तिच्या नोवेनाच्या दिसाक आमी आसा आनी फुडल्या आयताराक किरीतपुणीन आमी तिची दोबाचीक परब ह्या आमच्या गांवांत करतले. तर सायबीन मांयचे विनवणें जायत्यांक तिची भोगती लागशिल्ल्यांक पयशिल्ल्यांक. तर ह्या परबेच्या दिसाक एके भाशेन तुमकां तिची भोगती करतल्यांक माये मोगाचो येवकार दितना 9 तारखेर नोव्हेंबराचे परबेचो दीस. पयले मीस 5 वाजता, दुसरे मीस 6:30 वाजता, तिसरे 8:15, तिसरे मीस आनी चवथे मीस परबेचे आनी तें जातलें 10 वाजता. आमचो आदारी गवंडी बाब सिमियांव फेर्नांदीस ही पवित्र मिसाची भेट दोबाचीक परब समोर उमटलो आनी सांजे जायती आमची भाव भयणां जांचे लागीं सकाळीं येत्या परिस्थिती लागून येवंक जायना तांचे पासत मिसाची भेट आसतली 5 वाजता. आनी किरीतपुणीन आमच्या आदली इगर्जेन आसतली सायबीन मांयची मुर्ती त्या दिसाक आमी हाडटाव, देंवयता, तिचो उमाव घेता. म्हणटकूच त्या परबे दिसाक दनपारच्या 3 वाजता ते लोक आसो पर्यंत म्हणजे तुमी तिची भोगती करूंक येव पर्यंत आमी उमाव उक्तो दवरतले. म्हणटकूच सगळ्यांक सायबीन मांयची भोगती वाडयतल्यांक करतल्यांक देव बरें करून. बोरवशाची मांय, मांय दोज पोब्रेज सायबीन मांय ह्या गवंडीक वर्साचो विशय मनान दवरून आमचो बोरवोसो वाडोवं आनी किरीतपुणीन मागतलो आसलो ही परब जायतो लोक येता. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.